ती आज परिस्थिती आसा ताका पुलीस प्रोटेक्शन मेळूंक जाय. एक गुंड आहा तांकां NSA लागूंक जाय. कित्याक नॅशनल सिक्युरिटी एक्ट रवी नायकाक लायिल्लो. हांव त्या टायमार ओपोज करतालो की NSA मदींच जावंक जायना म्हणून. पूण म्हाका दिसता आज गोंयांत जी गुंडागिरी जाल्या आनी पॉलिटिकल प्रोटेक्शनाक गुंडागिरी जी चलता ही बंद करपा खातीर एक टास्क फोर्स पुलिसांक करूंक जाय आनी बेगींतल्या बेगीन NSA ह्या लोकांचेर लावंक जाय. इतलेंच न्ही, जो कोण रिस्पॉन्सिबल आहा, जो कोण मास्टर माइंड आहा तो फोनाचेर ताका ताणें मॅसेज दिला. 100% दिले आसतले आमी काम केलें आहा म्हणून. तो कोण? तो जे मनशाक मेळना ते मनशाक गोंय सगळे कडेन पॅरलायज करचें. खंय वता ते लोकांक त्रास जाल्यार वता येता. त्रास लोकांक जर जायना जाल्यार लोकांक कळचें ना की आज गोंयचें राजकारण खंयचे थरार पावला तें. आनी हें करपा खातीर म्हाका दिसता आमी गोंय बंद करूंकूच जाय. गोंय बंद जावंकूच जाय. जो खरो कश्टाचो गोंयकार आसा ताणें आपल्याक व्हॉलंटरी आपले धंदो बिंदो सगळो एज अ मार्क ऑफ प्रोटेस्ट आपल्याक पयस रावंक जाय. मिडियाक रावंक जाय, सगळ्यांनी रावंक जाय. कळपाक जाय सगळ्यांक की बाबा आमी गोंयकार पयले आनी हें गोंयांत आमकां सोबना. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.